बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां. आमी कार्मेलीत याजक नमस्कार म्हणटा. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. मार्चाची 20 तारीख, प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो बुधवार. आज आमी जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आयकुया. अध्याय 18 वळी 18 तावन 20 पर्यंत. जेरेमाया देवान विंचून काडलेलो प्रवादी आनी ताका जुदा ह्या गांवांत प्रवाद करूंक आपयल्लो. तुमकां कळीत आसा प्रमाणे इस्रायल देश आसलो, उपरांत तो 2 वांटे जालो, इस्रायल आनी जुदा. सो जुदा म्हणच्या गांवाक जेरेमायाक प्रवादी जावन धाडिल्लो. आतां ताणें प्रवाद केल्ले वरवीं ताका कसलें इनाम मेळ्ळें? ताका कुरो मेळ्ळो की कुरीस मेळ्ळो? शाबासकी मेळ्ळी की शिराप मेळ्ळो? आनी ताचें उतर आयकल्ल्यानी कशें स्पंदन केलें, तांचें रिएक्शन कितें जावन आसलें, आनी तांच्या रिएक्शनाक जेरेमायाचें रिएक्शन कशें आसलें हें आयच्या वाचपांत आमी आयकतले. हांव अपुर्बायेचें वाचप चीत दिवन आयकुया. तेन्ना जेरेमायाच्या दुस्मानांनी म्हळें, येया आमी जेरेमाया विरोध एक मांडणी करया. मांडणी म्हळ्यार एक योजन. कित्याक तो ना जाल्यार धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजक मेळटले, बोध दिवंक जणारी आनी देवाचें उतर परगटोवंक प्रवादी मेळटले. येया आमी ताची निंदा करया आनी ताच्या खंयच्याच उतराक आमी कान दिवचें नाका. पळया, देवाचें उतर परगट करता आसतना जेरेमायाक असलें एक रिएक्शन अनुभव करूंक मेळ्ळें. आतां जेरेमायाचें रिएक्शन पळया. सर्वेस्परा, म्हाका कान दी, म्हजे दुस्मान सांगतात तें आयक. बरें केलां तें वायटान पाटी दिवचें, कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते एक फोंड कोणतात. तांचे पासत विनती करूंक, तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो म्हूण उडास कर. देवाचें उतर हें देवाचें उतर. भाऊनो आनी भयणो, कसलीं चिंतनां तुमच्या मोतीन घुंवलीं हें वाचप आयकतना हांव नेना. 18 तावन 20 मोठ्ठें वाचप.
पूण कितल्यो संगती हांगासर आसात तें गुंडायेन नियाळ्यार मात्र कळटा. पळय, हांवें तुमकां सांगलें प्रवादी जेरेमायाक जुदा ह्या वांट्याक प्रवाद करूंक धाडिल्लो. कित्याक थंयचो लोक देवातावन पयस गेल्लो. त्या देखून तांकां भूत सांगोवंक, खऱ्या देवाची वळख दिवंक, त्या देवान तांचे खातीर केल्लीं असर्यां तांकां उगडासाक हाडोवंक, अन्य देवांची पुजा सांडोवंक आनी एका निजा देवाक मात्र आराधन करूंक उलो दिवच्याक देवान जेरेमाया प्रवाद्याक धाडिल्लो. आनी अशें तो उतर परगट करता आसतना ताचे दुस्मान म्हणटात, येया जेरेमाया विरोध आमी एक मांडणी करया, आमी एक प्लॅन करया. पळया, भारतांत आतां इलेक्शनाचो वेळ. हर एक पार्ट एक प्लॅन करते आसा कशें विरोध पार्टीक सोलवोवचें, खंयच्या कॅन्डिडेटाक दवरल्यार आमचो कॅन्डिडेट विन जातलो, कसली सक्कड स्ट्रॅटजी पाळिजे, खंय सक्कड चुनाव प्रचार करिजे, कसलें भाशण करिजे, हें सक्कड हर एक पॉलिटिकल पार्ट आज चिंते आसा, मांडणी करता, योजन रुपीत करता. आमी तशें करता न्ही. चिंते आतां गरबांचें जाल्यार आमी पयलेंच प्लॅन करता. आतां पास्कां पेस्त जाल्ले उपरांत जायतीं कार्यक्रम आसात, फंक्शन आसात, काजार आसात, तयाराय चलते आसा ह्या दिसांनी, वय की न्ही. बरें, तशेंच हांगा जेरेमाया प्रवाद्याचे दुस्मान म्हणटात, येया आमी जेरेमाया विरोध ताका कशें सोलवोवचें, ताका कशें नाश करचें ह्या विशीं आमी एक प्लॅन करया. ते म्हणटात, पळया, हो ना जाल्यार धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजक मेळटले, हाणेंच आमकां देवा विशयंत शर्माव दिजे म्हूण ना. आमचे कडेन याजक आसात, बूद दिवंक जाणारी आनी देवाचें उतर परगट करूंक प्रवादी मेळटले, हाणेंच आमकां देवाचें उतर दिजें म्हूण ना. हो बारी व्हडलो मनीस गी आमकां बूद शिकोवंक वा बूद सांगून दिवंक, हाच्या की बरे मनीस आमचे लागीं आसात, हाणें आमकां सांगचें म्हणून ना. येया आमी ताची निंदा करया, ताचें हल्क करया, केअरलेस करया आनी ताच्या खंयच्याच उतरांक आमी कान दिवचें नाका. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, एकलो उलयत आसतना उरलीं सक्कड ताच्या उलोवण्याक कान दिना जाल्यार कितें जाता. मिसा वेळार एक याजक शर्माव दिता आसतना हर एकलो उलोवन बसता जाल्यार वा आपली मोबायलां काडून तांतो खेळटा जाल्यार तो कशें शर्माव सांगतलो. तुमी घरा जावं पुरो सांजेचें मागणें जावन जेवण जावन बसून उलयत आसतना कोणी एकामेकाक आयकना जाल्यार कितें जाता. तुवें उलोवचें म्हाका गरज ना, आय एम नॉट इंट्रस्टेड. आमी तशें जे कोण उलयता पळय तशें ताका सांगता आमी आयकना जाल्यार, आमी कान दिना जाल्यार आमी तसलो संदेश दिता, तुवें उलोवची गरज ना वा तुजें आयकूंक आमी तयार ना. व्हडलो इन्सल्ट मुखार भोवन आनी भयणीनो. तशें म्हणटात हे. आनी मात्र न्ही, ताका लागाड काडूंक ते प्लॅन करतात. पळया, एक ताचो जीव काडूंक ते प्लॅन करते आसात, दुसऱ्यान ताचेर अपराध म्हणटात, एलिगेशन्स म्हणटात, तिसऱ्यान ताचो नेगार करतात, बिट्रेयल,
ताची निंदा करतात आनी मात्र न्ही ताचें उतर आयकूंक सयत ते तयार नात. असलें सकड अनुभव करतना त्या व्यक्तीचें रिॲक्शन कशें आसता. चिंत्या आमकांच असल्यो संगती अनुभव करूंक मेळ्ळ्यो जाल्यार आमचें रिॲक्शन कशें आसतलें. आमी रागार जाता, आमी कोडू जाता. कोडू म्हळ्यार ती उतरां आमच्यान काडूंक जायना. आमी रागार जाता, आमी शिराप घालता, आमी बोगसूंक तयार ना. थोडे फावटी सेल्फ पिटी म्हळ्यार हांवें इतलें कर न्ही म्हाका अशें आयकूंक मेळ्ळें न्ही, म्हळ्यार आपणाचीच बिरमोस दिसची. कित्याक हांवें अशें करीत आसलें, म्हाका जाय आसलें हें काम, वाटेर आसलो फातोर काडून अर्द्यार वयलें बरी जालो न्ही. आनी फारीकपण काडूंक तान. हांकां अशेंच सोडनोजो हांकां बरी बूद शिकयची. पळय असलीं रिॲक्शनां आमच्या मतींत उदेतात. सामान्य तें निंदा, तिरस्कार, नेगारपण हें सकड अनुभव करतना राग येवचो, शिराप घालूंक उतरां येवचीं, फारीकपण काडूंक तान लागची, हें पुरा सामान्य. पूण जेरेमाया असल्या संगती फाटल्यान धांवन आसतना तो देवा लागीं संभाशण करता, देवा लागीं उलयता. ताका इमिडिएट रागार जावं येत आसलें, ताका शिराप घाली येत आसलो, पूण तें कितेंच करनासतना तो देवा लागीं उलयता. आनी देवा लागीं उलोवची जायतीं निदर्शनां बायबलांत आसात, जेरेमायाच्या ग्रंथांत आसात. तुमकां 1-2 हांव सांगता, तुमी तें वैगिनेंगी म्हणून होमवर्क जावन पळोवयेत. जेरेमाया 12वो अध्याय ओळी 1-16, 15वो अध्याय 10-20-1, 17वो अध्याय 12-18, 18वो अध्याय 18-20-3, 20वो अध्याय 7-18. पण हांगासर जेरेमाया ताच्या विरोधांतावनू ताका तिरस्कार अनुभव करूंक मेळ्ळ्या वेळार तो सीदा देवा लागीं धांवता आनी देवा लागीं उलयता. थोडे फावटी तो देवा लागीं रागान उलयता, थोडे फावटी तो देवाक लागीं कंप्लेन करता, थोडे फावटी तो देवा लागीं मागता. आयच्या वांजेलांत पळया, तो देवा लागीं मागता, सर्वेस्परा म्हाका काण दी, म्हजे दुस्मान कितें सांगतात तें आयक, हांवें इतलें बरें केलें, कित्याक म्हाका वायट फाटी मेळटे आसा. पळय देवाक तो सवाल करते आसा, देवा लागीं तो मागते आसा. आनी थोडे फावटी तो दीनपणान हंबल जावन देवा मुखार आपणाचें काळीज तो उमतिता. आपणाच्या काळजान कितें शिजता, आपणाच्या मोतीन कितें भोगता, आपणाच्या कुडीन कितें जाता तें देवा लागीं तो सांगता. आनी अशें तो देवा मुखार उक्तें जाल्ल्या वेळार देवाक राग येना. वा देवाक तूं कालें केदळां पळयल्या रे, दुखां गळोवन आसाय, दुखी सायबिणी बरी, तुजें कालें कितलें जाल्यार रे, मुग्धो नांगी, अशें तो जेरेमायाक फाटीं धाडना. तो आयकता, ताका तो आयकता. भावनो नी भयणीनो, असलो एक संबंध जुदा गांवच्या लोकांनी देवा लागीं आसूंक जाय म्हणून जेरेमाया आशिल्लो. आपूण कशें उक्तो आसा, आपूण कशें आपणाची बोगणां देवा लागीं सांगता, जावं पुरो बरें आसतना, जावं पुरो वायट घडलेल्या वेळार, कितेंच फिकीर नासतना, कितेंच मुलाच नासतना, कितेंच बेजाराय नासतना, कितेंच लिपोय नासतना देवा लागीं सांगता. तशेंच लोकां सयत देवा लागीं
तसलो एक इश्टागतीचो संबंध आसा करीजे म्हूण तो आशेता. पूण कितें आयकूंक मेळ्ळें ताका वेगळेंच. मुखार भोवन न्ही पडिनो, जेरेमाया आज आमकां एक आदर्श. जे कितें जेरेमायान अनुभव केलें तशेंच आमी अनुभव करता कोण ना. तिरस्कार, निंदा, पिडा, मोर्नो, सूख ना, समाधान ना. कितलें बरें केल्यारय बरें आयकूंक मेळना. कितलें काम केल्यारय कोणी बरें उलयतली ना. कितली सेवा केल्यारय ती मानून घेतली नात. कितलें वखद केल्यारय पिडा पाटी मेळना. कितलें मागल्यारय मागल्लें मेळना. भाग्यदेवानिगे गुद्दू जास्ती म्हणले परी ल्हान जाल्लेंच आनीकी ल्हान जायचें म्हूण चिंतात. आनी असल्या संदर्भार म्हाका भोवन न्ही पडिनो, आमी आमच्या स्थितेक जो कोण कारण आसा तांचेर रागार जायनासतना, शीण उसारी नासतना, शिराप नासतना, उसांबळ जायनासतना देवा लागीं धांवोंक, देवा लागीं उलोवंक, देवा लागीं सवालां करूंक, देवा लागीं संभाशण चलोवंक आमी तयार आसूंक जाय म्हणून जेरेमाया सांगता. म्हाका जायते फावटी अशें सांगलेलें आसा थोड्यांनी. फादर मोतीन इतली बेजाराय जाताली की हांव सीदा सक्रामेंता लागीं गेली आनी थंय 1 घंटो 2 घंटो बसले उपरांत मोत समाधान जालें. मोत हाळू जाली आनी उपरांत हांव फाटीं आयली. पळया, जें कितें जेरेमायान आज आयच्या वाचपांत केलें, मात्र न्ही ताच्या जिविताच्या हर दिसांनी ताणें केल्लें तशेंच देवा लागीं वचचें, ताचे मुखार बसचें आनी जें कितें मोतीन दोसता, जें कितें मोतीन गुंवता, जें कितें काळजान भोगता, जें कितें कुडीन जाता तें सकड कांयच लज नासतना, कांयच लिपय नासतना उक्त्यान वांटून घेतलें आनी देवान ताका धैर्य दिलें. जावं पुरो हें देवा लागीं वा जावं पुरो एका इश्टा लागीं, जे कोण आमी चड मोग करता, जे कोणा लागीं आमकां विश्वास आसा, असले लागीं वांटून घेतल्यान मुखार भोवन न्ही भिण्णो जायतें बरेंपण जाता. त्या देखून नेगेटीव जावन रियॅक्ट करच्या की पॉझिटीव जावन रियॅक्ट करया आनी तेन्ना खंडीत जावन बरें जाता. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव आमकां आयकोनचो. थोडे फावटी आयकतना तो तक्षण जाप दिवचो ना, वा आमी चिंतले भशेनच आमकां ताची जाप मेळची ना. पूण खंडीत जावन तो उजवाड दिता, तो समाधान दिता. आमी फात येयल्यार, ताचे लागीं धांवल्यार आनी तसलें एक ओपन, एक प्रामाणीक मनोभाव आमी देवा थंय दवरता जाल्यार तो केदींच आमकां ना म्हणचो ना. तर असलो एक स्पिरीट आमी जेरेमायातावन शिकलेलो आमच्या जिवितांत रुता करया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे एलिसिया बारेटो मालाड मुंबय, क्रिस्टोफर पिंटो गोरेगांव मुंबय, स्टेफी मारिया कासरगोड जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. त्या सांगता जे कोणें तांची तेसावन धाडल्यांत, जे कोणें आमचे लागीं मागोवंक विसारलां,
जे कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा, जे कोणाक कोणूच मागोंक नात तांचो आमी उडास काडया आनी प्रत्येक जावन पिडेस्तांचो, प्रायवंतांचो आनी परिक्षेक बरयतल्या तशें परिक्षेक तयारी करतल्या भुरग्यां पासून आमी मागया. आयच्या मिसाचें किर्तन बारीच आपुरबायेचें. कश्टांत आसल्या वेळार हो किर्तनगार देवा लागीं मागता आनी हेंच आमचें मागणें जावं दी. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पासो तूं म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. सोर्या मांडलेल्या जाळांत हांवें सांपडोनाशें म्हाका राख, कित्याक तुंच म्हजो आदार. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता, म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा विश्वासी देवा. दुस्मान गुणगुणतात ते म्हज्या कानार पडत आसा, सर्व भोंवती भिरांत म्हजेर आयल्या. म्हजे विरोध गुटमोळ ते चलोवन आसात, म्हजो जीव काडूंक मतलाब करतात. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तुंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत, म्हजी पाट धरून येतल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक तुमकां हो नियाळ बरो लागलो तो तुमचे इतल्याक दवरिनासतना हेरांक धाडूंक दिया, फॉरवर्ड करा आनी हो नियाळ सीदा तुमकां आमचे तावन जोडूंक जाय. जे कोण धाडटात वेळार तुमकां धाडिनात जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हांव तुमकां आदल्या दिसा रातीं तें धाडून दितलो. बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.